Locals say accidents occur here on a daily basis. Road widening of the highway along the Usgaon-Tisk area had been taken up back in 2018, which is nowhere near completion. No signposts or barricades are placed either. Ironically, authorities, including police, get upset when all these issues are pointed out instead of welcoming the feedback and rectifying mistakes so as to save deaths, reduce accidents. हांगा तिस्कार बायपास हायवेचेर आसा. आता तो एक सकाळी सुमार हांगाचो एक एक्सिडेंट जालो. ते बेंगलोरसून येतालो आनी एक फेटल जालो आसा. विनोद कुमार यादव म्हणटा बेंगलोरचो. तितून 4 जाण आशिल्लो आनी एकटो मेल्लो आसा. हांगा मेन प्रॉब्लेम कितें हांगा नॅशनल हायवे जाल्लो कारणान हांगाचो एक शार्प टर्न आसा. टर्न असल्या कारणान कितें जाता ते टर्न असल्या कारणान फुडल्यान कितें गाडी येता कळना आनी कळना म्हणटकूच दुसरें कितें जाता आनी हे सायडीच्यान एक बॅरिकेड काय ना हांगासर म्हणजे रेलिंग म्हणटा तें ना. हेच आयज जर हेजो एक्सिडेंट जाल्लो असो कसलो म्हणटा तो काराचो आशिल्लो. हेच्यान पयलीं एक कंटेनर हे जाल्लो आसा. कंटेनर पडलो आसा. म्हणजे फ्रिक्वेंटली हांगा एक एक्सिडेंट जायत आसता. हे मोठे कितें आहा हे नॅशनल हायवेच्या हितून हांगासर मोठे हेवी व्हेकल वयता आनी ते सायडीच्यान बारीक कार येता पळय तेंच्या हें जाता चुकामूक जाता आनी जवळ जवळ 15 मिटर सकयल गाडी गेल्ली आसा आनी एकटो मनीस मेल्लो आसा. आनी हे गव्हर्मेंटान एक्चुअली पयलीं लक्ष घालूंक जाय आसलें कित्याक हेच्यान पयलीं रातचे हांगा कंटेनर गेल्ले आसा. कंटेनर बी गेल्ले आसा आनी तितली इंजुरी जावना. पूण म्हाका दिसता हो पयले काय दुसरे फावट कितें हें जाल्लो आसा हांगा इंजुरी. दुसरें मेन गजाल कितें जाता जेन्ना ह्या नॅशनल हायवेचेर हांगा कंट्रोलिंग करपाक पुलीस स्टाफ आसता. जेन्ना भायले कडेन येतात तेन्ना पुलीस रावल्या कारणान ते मातशें हें जाता कितें बाबा कितें करूं काय कितें नाका अशें जाल्ल्या कारणान ते मागीर कितें करता एकदम स्पीड मातशें लिमिटेशन करता. स्पीड कमी हाडटा. त्या हितून ते कितें जाता मातशें भायर वयता. भायर वचून जवळ जवळ 15 मिटर भितर सकयल ते गेल्ले आसा. आयज एक्सिडेंट जाल्लो आसा. गाडी ब्रिजा आसा आनी एकटो मनीस एक्सपायर जाल्लो आसा. विनोद कुमार 39 इयर्साचो जाल्लो आसा. ते हांव गव्हर्मेंटाक लागता हे बायपास रोडार आसा ताका रेलिंग घालची. रेलिंग आनी बॅरिकेड करता. आयज हांगासर दनपारां 12 सुमार एक एक्सिडेंट जावन 21 वर्साचो भुरगो सोंपलो. हांगासर हे जे फाटल्यान वॉल्त दिसता ताका एक सायनबोर्ड ना फुडें वॉल्त आसा म्हणून. दुसरी गजाल सगळ्यान इम्पॉर्टंट हेका बॅरिकेड्स ना. आयज जो भुरगो मेला ताका जबाबदार हांव जाल्यार म्हणटा PWD. तांकां बरें तेंचे कडेन इंजिनियर आसा. तेंच्यांनी आपणाली जी तकली दिल्या देवान ती वापरून हांगासर एक्चुली बॅरिकेड्स घालपाक जाय आसले. 2018 जी वर्क ऑर्डर दिल्ली ते कॉन्ट्रॅक्टर अजुनूय काम चालूच आसा आनी हे लोक अशे मरत आसा. हांव सरकारा कडेन मागता की सरकारान एक इंडिपेंडंट बॉडी अपॉयंट करची जेन्ना केन्ना असले एक्सिडंट जाता तेन्ना आनी तेंचे कडेन ते सोंपोवचे. फक्त रॅश एंड नेग्लिजन्स केस काबार करूं नाकात. कृष्णा नाईक, समृता खणगावकर and Nikhil Jalmi for Goa 365.